नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां मायेमोगाचो येवकार. नदर मारुया म्हत्वाच्या घडामोडींचेर. शेनवारा फांतोडेर खुबश्या सुवातांनी गडगड्या सयत पावस पडलो. पणजे हवामान खात्यान आनीकय पावस पडपाची शक्यताय उक्तायल्या. प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधी येवजणेची जांणी लाव घेतिल्लो ना त्या राज्यांतल्या 11,000 शेतकारांच्या घरांक भेट दिवन अर्ज भरून खातें उक्तें करून दिवपाच्या प्रक्रियेक टपाल विभागा कडल्यान सुरवात जाल्या. मुरगांव पालिका वेंचणुकेंत राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष सगळ्या वार्डांनी उमेदवार घालतले म्हण गोंय एनसीपीचे अध्यक्ष जुझे फिलीप डिसोझान सांगलां. वास्कोत नुस्त्याच्या विक्री वेल्यान वास्कोच्या ठोक नुस्तें मार्केट विक्रेते आनी किरकोळ नुस्तें मार्केट विक्रेते दोनूय गटां मदीं जालो वाद. कुंकळे उद्योगीक वसणुकेंतल्या क्वालिटी फूड्स कंपनीत अमोनिया वायूच्या गळटेक लागून एका कामगाराक मरण आयलें, जाल्यार 4 जाण कामगारांक हॉस्पिटलांत दाखल केल्यात. रुदोल्फ फेर्नांडीस 200 कार्यकर्त्यां सयत आयतारा काँग्रेसीत प्रवेश घेता म्हूण सुत्रां कडल्यान मेळटा म्हायती. कळंगूट पुलिशेन 80,000 गांजा जप्त करून दोगांक केली अटक. शुक्रारा राज्यांत कोरोना दुयेंतान 7 जाणांक मरण आयलें. राज्यांत आतां मेरेन कोरोना दुयेंतान 491 जाणांचे बळी गेल्यात. तरीतल्यान आरडीएक्स गोवाची कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.rdxgoa.com तशेंच आरडीएक्स गोवा ॲपाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. लेटस्ट व्हिडिओ खातीर RDX Goa YouTube channel subscribe करात. तो मेरेन तुमी पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.